पयशे आसपा जाय घेवपा भांगर. केदो एटॅक कोतो ती कोणो नकोय. सो बर्ड ते कोणा कोंबी एश बोसो बंद हिंग असो असो. आम ल्हान आसतना हिंग येता न्ही एश कोन तील बेनावली. You'll have it your way. Maybe some. Hello hi, केशी आहाय सगळीं? आहाय बरी? आतां भायर येयलां, सो तुमकांय दाखयता हांव येयला तें हांव. ओके, चोय मुगे फेवरेट प्लेस थिंग येयलां, अल गुबायबा. हिंग बरें दिसता म्हाका, बरें. आयज तितू क्रावड ना, बट जायत जाणां आयज हॉलिडे आहली, खबर ना कित्या ना तो क्रावड. हिंग येतकच न्हू बर्ड्स चर्प कोताय, अशें को दिसता हांव नेचरां येयल म्हूण. आवाज येता चोय, बर्ड्स आहाय. केसो बर्ड ते कोणा कोंबी एश बसोन आहा थिंगा, दाखयता हांव, चोय. ही थिंग बर्डी आहा, बर्डी. हें कितें खंयची बर्ड? थिंगा कॅरफोर, ओके, शॉपिंग सेंटर. मातशें सनसेट जावपा येयलें न्हू, तेका लागून भायर सरलें या मू. वोताचें जायना, सारकें टायर्ड जाताय. आतां बरें आहा, बरें दिसता. आयज हांव रेड जालां सारकें, चोय रेड. जायत जाणां रेड लायक जायना, कित्या म्हाका खबर ना. मुगे favourite colour you know red. म्हाका बरें दिसता रेड, रेड, येल्लो, वायट. फाटल्यान चोय, तेंगे तर डिजायन कार्विंग केलेशें बरें दिसता न्हू, अशें कोन गोरेशें. हिंग बरें शांती आसता जाण तूं, काम. आनी तूं एशें कोन हूंय पार्क मेळना न्हू, हिंगे आल शिंदगा म्युजियम आहा, थिंगा बरें दिसतलें सारकें. हे वतां सारको मेन रोड, फाटल्यान तो पोर्ट आहा, तो क्रूज लायन बी येता थिंगा. आं, ती ना तेदो हांवें फेब्रुवारी तेदोन चोयल्ली. आं, तें न्हू समर सिजन. आं, ते नाय दिसताय. इतू ब्युटिफूल प्लेस, म्हाका एकलें भोंवपा पडटा. I miss my family so much you know. चडशी हांव, मुगे मामा आनी मुगे भयण आमी बरी पयस भोंवपा वयतालीं. कांय ना, एकलें भोंवता. तेका लागून यूट्यूब स्टार्ट केला, तुमकां उलयन बरे विडियो शूट करून तुमकांय दाखयता. चोयाय, झाड जायत आहा हिंगा. मुगे फर्स्ट विडियो थिंग बसून शूट केल्लो हांवें विमन्स डेयाचो. ना, तो मुगे सेकेंड विडियो. फर्स्ट विडियो हांवें रँडमली शूट केल्लो. एशें कोन हांव भायर सरलें रातीचें तें, आनी एशें कोन कॅमरा हें फोन काडलो आनी शूट करपा लागलें, बेश्टें उलोवपा लागलें. सो तेदोसो स्टार्ट केलें. ओके, हांव यूट्यूब करता. चोय, फाटल्यान चोयलां ही प्लेस न्हू, तूं मुगे एटलिस्ट टू विडियोजान चोयला आसतली. मुगे पयलीं सबस्क्रायबर्स बी आहाय चोय तेम चोयला आसता ही प्लेस. हें न्हू अल शिंदगा म्युझियम. चडशी लोक हिंगा न्हू वॉका येता, जॉगींग आनी अशें करून बेश्टे बसपा येता हिंगा. कितें बेंचीस बी आहाय, सुसेगाद बसपाचें. जावं ते आबरा ते बोटीचे बसोन पयस हे वदांचो ते वदां डेरा भोंवपा येताय. आनी हांव हिंगा यूट्यूब शूट करूं येता, यूट्यूब विडियो शूट करपा येता. सो हे ब्युटिफूल कॅफेज आहाय, रेस्टॉरंट. हे वदां चोयला थिंगूच बसपा बी मेळटा. एक्सपेन्सीव आसतलें ऑफकोर्स, हांव गेल ना थिंगा. बरें क्यूट हें आहाय, कॅमल आहाय, टॉय, सॉफ्ट टॉयज. आनी फाटल्यान न्हू हें तें आहा तें बँक ऑफ बरोडा. हिंग एअरपोर्ट सारको लागीं आहा. प्लेन दाखयता. चोयला आनी तो टर्न घेता अशें करून. अशें करून केन्नाय हांव ई थिंग बसलें न्हू, अशें करून जायते प्लेन दिसती पडटाय. ते ते वदासून टेक ऑफ कोत्ताय ते जायतो लोक आनी ते येता. हांव न्हू जायत पावटी अशें करून जनवरी डिसेंबर ते म्हयन्यांनी हिंग येतालें. ओके, चडशें येता हांव हिंगा सॅटर्डेज संडेज. सो हांव दुबायलँड रावतालें, थिंगसो हिंग येता हांव आनी थिंग बसतालें. आफ्टरनून टायम बी येता हांव. ओके, आनी थिंगसो न्हू थिंगसो हिंग फाटलें आहा चोय थिंगा क्रूज लायन आसताली. ओके, जायत्यो व्हडल्यो व्हडल्यो बोट येताल्यो. सो हांवें ही MSC ती बोट चोयलो आहा. ओके, विडियो आसता मुकडे आहा जाल्यार हांव हिंगा वंय घातलें. ओके, आनी नेक्स्ट टायम म्हाका अशें को खंयची शीप चोवपा मेळटा जाल्यार हांव तुमकांय दाखयतलें. ओके, ते अशें को विंटर सिजना येताय, गरमे तेंपान येनाय हिंगा दुबाय येनाय त्यो. सो तेदो हांव तुमकां दाखयतलें. ओके, आतां हांव ते वदां वयता मातशें आनी चोया कितें आहा तें. हांव चिकन मोमोज सोदपा भोंवता. हें बंद पडलां आहा कोण जाणा. तेदो हांवें हें वेज खायल्लें, वेज मोमोज बरें लागलो म्हाका. सो आतां हांव चिकन मोमोज खाता. आनी एक फावट येयल्लें हांव विडियोचेरूय सांगलां हांवें, तें बंद आहलें. आयज चोया 6:30 जालीं. हांव थिंगा मेट्रो स्टेशन सोबायसो तेदो बंद आहलें अशें चोवपाचें. हें बरें आहा न्हू, आख्खें वायट राती बर दिसत आसतलें. अशें करून हांव चड राती हिंग केन्ना रावल ना. लायट्स ऑन केले चोय. हे वदां म्युजीक प्ले जाता, कॉपीरायट येता म्हाका, उलोवपाकूय मेळपा ना. शिंदागा टावर दाखयता चोयाय. सो आतां हांव भितर बसला. ओके, उंच न्हू हें आहाय, बर्ड्स हांय बसोन. सो तें एशें कोन्न कितें गायलो आहा, ओके, सो that तेम बसपा नाका. बट एनी हांव ती तेजे बसताय, ते तोपोता कितें म्हणटाय तें म्हाका खबर ना, बट तें घाताय सो that ती थिंग बसोन मागीर ती डर्टी कोताय न्हू, that's why. एशें कोन्न तें केसो तेंय खबर ना, एशें कोन्न तोपोत ते भाशेन. एनी हांव बसताय ती आं दाखयता. उंचपाचो हांय सो वयता आतां. सगळे डर्टी करताय ते. सो आमी पयलीं येतालीं, आमी ल्हान आसतना हिंग येतालीं, फाटल्यान थिंग बसतालीं. चोयलां तें बसपा आहा, थिंग बसतालीं आनी खेळटालीं, धांवतालीं, गुंडोन गुंडोन, धांवन धांवन. तेका लागून हिंग चडशी येता. सगळी फोटोग्राफी करताय, जायतो लोक आहा. हे वता म्युजीक आहा. तूं मातशें हांव ते वतान दाखयता, मागीर या आमी. हिंगा वयलो आहा ते बोटीचे. हांव हे वतां, सो ते वतां गेलो आहा, हिंगा डेरा गेलो आहा. चोय मुगे व्लॉग्स चोयल नाय जाल्यार, ओके, प्रिवियस व्लॉग्स. आनी हें हें सूक, ग्रँड सूक, ओके, बारदुबाय. थिंग ऑल टायप्स ऑफ स्पायसीस, मागीर टेक्सटायल्स, एवरीथींग, परफ्युम्स बी मेळटाय. हे वतां चड एशें कोन्न मसाला बी ते भाशेन. हांव चडशी एशें कोन्न भायर भोंवताय ते विडियोज कित्याक शूट कोन्ना, कित्याक चडशी एशें कोन्न हांव भोंवता ते विडियोज चोवपाक कोणूय येनाय मुगेले. हांव रुमा बसोन एशें कोन्न उलोयत रावत चोय, ते लोक चोयताय. म्हाका एक एक पाट कोणा तूं फकत म्हाका उलयत ते चोवपा येताय, तुम प्लेसीस चोवपा नाकाय कितें तें. तेका लागून हांव शूट कोन्ना, भायरूय वचना मागीर, कित्याक कोणूच चोयनाय मागीर. सपोज तुमकां सगळें चोवपा रियली इंट्रस्ट आहा न्हू, मातशें कॉमेंट सेक्शना सांगाय, ओके. कित्याक हांव गेलें भितर, शूट केलें, कोणू मागीर विडियो चोयना, तेका लागून वचना शूट करपाक. ओके, तुम चोवपा जाय जाल्यार सांगाय. नेक्स्ट टायम हांव येतलें, बरें खंय शूट करतलें आनी तुमकांय दाखयतलें. ओके, हिंगा आनी बरें थोंड लेमन सोडा कितें मेळटा दिसता तें आनी हांव पिवपा लागल न्हू, मुगे ताडो आनी सगळें परतून स्टार्ट जाताय. कितू दिसांनी हांव मातशें सारकें बरें जालेशें, नाक बी स्टॉप जाला व्हांवपाचें. मुखार गेल्या ऑल गोल्ड, भांगरा शॉपां. ओके, सो हें बार दुबाय हे वता, हेंय बार दुबाय पट दिसता. आल शिंदागा बार दुबाय पडटा. मॉस्क आहा बरें व्हडलें चोय. आनी आनी मुखार वचपा जाल्यारूय कोणा अशें चड ट्रॅफीक आहा, तेका लागून वयता परतून. सारकें भांगर चकचकता. पयशे आसपा जाय घेवपा भांगर. पयशे नाय जाल्यार भांगर चोय न्हू वचपाचें. हांव सारकें एक बरें हें दाखयता. पॅरट दिसत तो ब्लू कलर. एकली बायल हातीचे घेन आहा. जायतो लोक जाले हांगा या. चोयला पॅरट ब्लू आसा. फोटोग्राफर्स बी जायत आहा हिंगा. सो फोटो बी काडूंक जाय न्हू जाल्यार तो पॅरट हातीचे घेन. चोय पॅरट चोयला. कोण एशे को हातीचे तितू जावं घेने एशे को कोण ही युरोपियन्स हांय चोय चडशी ती घेवपा सोदताय. दुसरी जाणें केतू पटाय तें खबर ना. आनी तो पॅरट उलयता एसो कुकू कित उलयता. चोय कितू लोक तो आतां चोयला. सगळ्या बसपा आनी प्लेस ना आतां. सगळे लोक भरला आख्खे. तो पॅरट चोवपा बरो दिसता. हांव बर्ड्सां एशे को पयसां चोयता. चडशें हांव एनिमल्सां न्हू पयसां चोयता, बट तेंक ती बी दवरपा जाय तेदो म्हाका भिरांत दिसता. तेंगे नाकटां लागून. ओके, तेंगे क्लॉज वेरी शार्प आसताय न्हू. चोवपा बरी दिसताय ती. पू केदो एटॅक कोतो ती कोणू नकोय. मोमोज सोदपा वयता, चिकन मोमोज. रूच येयल म्हाका सारकी. चोया हे ते वदां मेळटा. आनी ती एशें कोन शूट करूं दिनाय. Not allowed, not allowed. ती मॉला भाशेन बिहेव करताय. Don't shoot एशें कोन. सो हांव घेतलें आनी मागीर मेळ जाल्यार, सपोज मेळ जाल्यार चिकन मोमोज हांव तुमकां दाखयतलें. ओके, गोंय आसतो न्हू हांव एशें कोन वॉकिंगा वयतालें. ओके, आमगे गांव टू एशें कोन टील बेनावलीम वॉकिंग वयतालें. आनी मागीर कितें हांव एशें कोन बायकान वयता न्हू कामां आनी वेट गेन जातालो हिंगा. आनी तेशें कोन कांय ना, हिंग भोंवल्यार वॉकिंग जाता आनी एसय जाल्यार मुगे वेट लॉस जाताच. सो हिंगे एक्स्ट्रा कॅलरीज बर्न करपा आनी एक्स्ट्रा एक्सरसायज करपा नाका. मुगे काम वयता तेन्नाय वर्कआवट जाता, हांव भोंवपाकूय येता तेदोणाय वर्कआवट जाता. तें एक प्लस पॉयंट वॉकिंग गेले जाल्यार हूंय. ओके, गोंय तर जायना आहलो. बंद कितें जाल काय चिकन मोमोज? चोय बंद ही ओस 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 ही आनी एक पाटी बंद आहलें. दुबाय बी खंय रावता जाल्यार तुमी केन्ना खायलाय चिकन मोमोज? हांवें वेज मोमोज खायले, मुगे नशिबा ना चिकन मोमोज. आसूं, बरें लागते आसतले. कित्याक ते वेज मोमोज जायन इतू टेस्टी आहले, इतू यमी लागताले. तेका लागून दोन पाट जाले आतां ना. खूंय वेकेशनाक गेल काय ती. चोय रात जाली, रात जायी तेली. रात जाल ना जाला आसतली, 7 जाली. चोयल्या 7 पासून जाल्यार कितू उजवाड तो दुबाई. दुसरे कडेन इतू लेट जाल जाल्यार उजवाड आसता आसतलो, पूण हांव दुसरे प्लेसीस दुसरे कंट्री पावलो ना. सो हांव दुबायचें सांगता. ओके, तुमी सांगाय तुमगे थिंगा इतू लेट, सपोज तुम दुसरे कंट्री आहाय, अब्रॉड आहाय. आनी हितू लेट पासून जाल्यार 7 साडे 7 पासून जाल्यार उजवाड आसत जाल्यार फाटल्यान टिकटॉक कोताय टिकटॉक चडशी ती नेपाली फिलिपिनी हें टायर्ड जालें कॅरफोर दाखयता हांव. हेंच हें तें सिटी सेंटर तितू भितू कॅरफोर आहा. पयलीं न्हू कॅरफोर आहलें आं खबर ना एक्स्ट्रा कितें केलें शें. सो तेका लागून हिंग पावलें हांव म्हणटा चोय कॅरफोर पावलें म्हूण. सो नाव तेका आहा सिटी सेंटर आल शिंदगा. सो तेजे भितर सिनेमा हॉलूय आहा. ओके हिंगा सारकी मार्गेलोल्यो टिकेट्स मुवी टिकेट्स आनी चोय क्रॉस कोन आसा पटेशको. सो हें सिटी सेंटर ओके आलशिंदागा. पयलीं न्हू तें वोदां कॅरफोर आहा तें वोदां न्हू आहलें एंट्रन्स. आं तें बरें व्हडलें कितें केलां उंच तें मुखार गेलो तें म्हाका खबर ना. पूण एशें कोन्न हांवें फर्स्ट टायम चोयलां म्हळ्यार हांव हिंग दुबाय येयल्यार आं चोय. तो पावलां थिंग भितर वयता म्हणटली not allowed not allowed को उंच न्हू फूड कोर्ट आहा. उंच सारकें सगळें आहा. KFC आहा दिसता. हांव तें हें खाता वचोन बॉम्बे चौपती. म्हाका इंडियन फुडूच जाय दिसता. सगळें आहा हिंगा. मिनिसोय आहा. कोणें फेवरेट मिनिसो म्हाका ते कितू क्यूट दिसता you know Miniso बरें क्यूट क्यूट आसत तितू स्टाफ बरें दिसत सारकें. आनी ते वता वॉक्स सिनेमाज केन्ना गेलो ना हांव थिंगा. आनी हिंगा सगळी वॉच बी मेळटाय. ओके कॅरफोर पावलां सगळें चोयलां कितू व्हडलें तें हिंगसावन स्टार्ट टील the and बरें व्हडलें आहा तें. ओके आतां हांव बास्केट कितें घेता चोया. बास्केट ना ट्रॉली दवरलाय सो that चड शॉपिंग करपा जाय म्हूण. हे वता स्टार्टींग येयलें न्हू इलेक्ट्रॉनिक्स आसा ते सगळे मोबायल लॅपटॉप आनी सगळें. सो आतां हांव बंद करता. ओके मागीर मेळटा ना तर म्हाका दोतोरनी शूट कोता.